आयज आमी टीबी कुनिया जो सन ऑफ द सॉयल ऑफ कासावली चो गांवचो एक वडील आयज आमी 134th बर्थडे एनिवर्सरी तेजी आयज स्टॅच्यू बस्ट पळय आसा ती इनॉग्रेट करता. पूण आमी आयज हे एक्चुअली बस्ट आदली गव्हर्नर गोपाल सिंगान एक्चुअली इनॉग्रेट केल्लो. पूण आयज आमी पळयता की येदो व्हडलो मनीस जो आमचो गांवचो जे आमचे गांव आनी गोंय जे आख्खे वर्ल्डाक पळय गाजवयले तेका आयज मान सन्मान दिवपाक ह्या गोंयच्या सरकारान ह्या लोकल लिडरशिपान कांयच करूंक ना. आनी एक दूख दिसता कित्याक ह्या फ्रिडम फायटरान जो 8 वर्सां जिलीन गेलो, जो पोर्चुगीजाक झुजलो, जे एक फर्स्ट सिव्हिलियन आशिल्लो जो अरेस्ट जाल्लो आनी इतलो व्हडलो एक you can say a person who is an inspiration to every Goan today has not been glorified in that manner. And we have seen that there are other so-called non-glorified leaders which have been glorified, but it's said that our true Goan, son of the soil, irrespective of whichever caste he belonged to, or religion he belonged to, he fought till the end to give us freedom. सो हांव मागता आमच्या गोंयच्या लोकांक जे आयज त्याग पळय टीबी कुनियान पळय दिल्लो ते त्याग विसरचे न्हू. आनी ह्यो टीबी कुनिया आशिल्लो जे मुवमेंट गोवा काँग्रेस पळय ताणें फॉर्म केल्लें टू फायट अगेन्स्ट द पोर्चुगीज, एंड दीस इज द ओनली पार्टी which is there to fight against all evil, and we are hoping that in the upcoming Lok Sabha election that the people of Goa will understand the sacrifices done by the Congress party and vote for the genuine and correct candidate in the coming Lok Sabha election. आम्ही हांगा कांसाले गावांत आयल्या टू रिमेंबर डॉक्टर टीबी कुनिया जे आमचे आग्नेल बाबान सांगला ते प्रमाणे जो तांचो गांवचो आज 134 वर्सां भरता ताजो उगडास आज जल्म दिसाचो उगडास करता. जे सगळ्यांक खबर ना जायते जाणांक आमच्या युथाक जे टीबी कुनियान वॉट सॅक्रिफायसीस ही हॅज डन फॉर गोवन्स. ही इज बीन कॉल्ड द फादर ऑफ गोवन नॅशनलिझम. हो एक नॅशनलिस्ट लिडर जे हांगा जायते गोंयकारां पासत केला, जे झुजला हे पुर्तुगेज सरकाराक वचून ताका बोनकोडीन घालून तरी पूण ताणे बोनकोडीन ताका एक्झायल धाडलो, पूण तरी पूण थंय रावन ताणे बरयलेलें आसा. जे जो उजो हो रेव्होल्युशन जो हो मनीस जे डॉक्टर टीबी कुनिया करतालो ते आज आमकां ही गरज आसा आमच्या गोंयकारांक. आज गोंयकारान मुखार येवचे, हो जो रेव्होल्युशन जे हांगा आमी चालू करचो, हो उजो जो आमी जे गोंयकारान भायर सरचो, जे आज राष्ट्र जुमला पार्टी जे सरकार कोयशे हे आज आमचे डिक्टेटरशीप अशी आज आमचे देशान चल्ला हे बंद करपाक आज लोकांनी भायर सरूंक जाय. हे फुडले जे इलेक्शन येतले घडीक ते लास्ट इलेक्शन जावपाक शकता. हांव मागता गोंयकारां तो सगळे भायर सरचे. हे फुडले इलेक्शन हे चिंतूंक जाय की आपणाचे इलेक्शन म्हणून एक उमके पार्टीचे म्हण काँग्रेस पार्टीचे हे गोंयकाराचे. दिस इज गोइंग टू बी अ मनी पॉवर अगेन्स्ट पीपल पॉवर. सो आय प्लीड टू पीपल कम आउट इन लार्ज नंबर्स. हे आमचे गोंय सांबाळचे. जे भ्रष्ट जुमला पार्टी जे करता, वी आर फायटींग अगेन्स्ट डबल ट्रॅकिंग द कोल आनी जे हेरिटेज जे ओल्ड गोवा कितें चलता सगळ्या लोकांक खबर. आज भियेला लोक. आज हांव मागता लोकांनी भायर सरचे भियेनासतना आनी हे जे भ्रष्ट जुमला पार्टी सरकाराक देख शिकोवचे. देव बरें. आमी हिंगा कांसावली गांवांत हे टीबी कुनियांचे पुतल्याक उडयले कित्याक आज ते गेली 134 वर्सां भरतात. ते पासत आमी तेजो उगडासाक तेजो मोगान आमी तेजे पुतल्या कडेन रावन ताका गलन घायला. आनी हो आमचो भाव कांसालेचो ताणें आपल्या जायते त्याग केले आमच्या गोंयच्या पासत.
आख्या इंडियेचे पासत इंडिया स्वतंत्र करपाचो झुजलो आनी हिंगा सगळ्या लोकांक तेणें एकठांय केले आनी आमी आज गोंयांत स्वतंत्रकायेन आमी आतां भितर सरले. पूण एक दूख भोगता सांगपाक इंडिया स्वतंत्र जाल्या पूण इंडियेचो वो गोंयचो लोक अजून पासून स्वतंत्र जावं ना. कारण आज पॉलिटिशियनांनी आमची इंडिया तशीच आमचें गोंय काबार केला आनी आज तेजे मजतीन आमी मागताय लोकां कडेन आतां इलेक्शनां बोगले पावले आनी त्या इलेक्शनां लोकांनी चिंतचे आनी म्हणून जायना हे इलेक्शन वो कोण उमेदवार बसताय तेज म्हूण हे इलेक्शन फायनल इलेक्शन ते जाण एक मनशाचें इलेक्शन आनी जाण एक मनशान चिंतून गोंयचो सांबाळ करूं इंडियेचो सांबाळ करपाक कोणाक वोट मारपाक जावो तो कोणाक सांगपाची गरज ना. सगळ्यांक खबर आसा पूण लोकांक गैरसमज करपाक जायना. जे बरे मनीस आमच्या नदरेन दिसपडटा ते असल्या आमचो विराट कॅप्टनाक सारक्या मनशाक आमी लोकसभेत धाडपा जाय आनी गोंयचो सांबाळ इंडियेचो सांबाळ करपाक तेच्या हातीन फुडार आमचो दिवपाक जावो. हे चिंतून आमी सगळ्यांनी एकमतान विराटा सारखे आमी वोट घालपाचो आनी ताका लोकसभेत धाडपाचो हे म्हजें मागणें. देव बरें करूं. जशें आमचे वडील बाब आग्नेल तशेंच आमचो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट काँग्रेसाचो बाब सावियो डिसिल्वा हांणी पण उल्लेख केला की 6 वर्सां पयलीं जेन्ना आमचो लोक गुलामशायेन आशिल्लो पुर्तुगेज राज चलयताले आमच्या लोकांक तितले शिक्षण नाहल्ले कशें करपाचें जे गुलामशाही आसा ते सांखण्यो बांदलेल्यो आसा ते कशें तोडपाचे त्यो. आनी तेन्ना हो गांवचो पूत हांगासरलो डॉक्टर त्रिस्तांव कुन्या ताणें चिंतलें की बाबा कोणे तरी फुडाकार घेवचो आनी ताणें तो उलो मारलो. तो नॅशनलिझमाचो उजो पेटोवपाक एकल्याच्या काळजान ताणें फुडाकार घेतलो. ताका पुर्तुगेजांनी अरेस्ट केलो बॅनिश केलो हांगासरलो पुर्तुगालाक व्हेलो म्हळ्यार भितर तो उजो पेटुल्लो तो पालोवंक ना ताणें. आयज परते आमी गुलाम जाल्ले आसा. जे सॅक्रिफायस केल्ली दोतोर कुन्या तशें साबार फ्रिडम फायटरांनी आपणाचो जीव पासून त्याग दिल्लो आयज परती गरज आहा. आयज परती गुलामशाही आसा हांगा. गुलामशाही कसली वी आर स्लेव्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट करप्शन रेप मर्डर गॅमलिंग कसले कसले वायसीस आसा. आमची भुरगीं तांच्या फुडाराक लागून आमी सदां काम करता सॅक्रिफायस करता तांचो फुडार आयज अनसर्टन आसा. जसले लोक आयल्या सरकार चलोवपाक आमी चिंतपाक जाय तांचो फकत हेतू एकूच हा आपणाचो फायदो आपणाच्या स्वार्थाक लागून कसो वाडोवचो पळय तो. जशें आमच्या बाब सावियोन सांगलां डबल ट्रॅकिंग खोडसो हे पळय जितले डिस्ट्रक्शन हा आमच्या तामनाराक लागून आमचे जंगलां कातरून उडयली हे कोणाक लागून फक्त क्रोनी कॅपिटलिस्ट हा पळय तांकां फायदो करपाक. जे गिरेस्त हा ते गिरेस्त जाता आनी गरीब हा ते गरीब जावनच सुटता. आयज दोतोर टीबी कुंजाचो उगडास करून जे व्हॅल्यूज जे आदर्शाक तो झगडलो ते उगडास करून आमी हे झूज मानया आनी आमचे गोंय तशें आख्खे भारत गुलामशायेन बुडलेले हा तांकां सुटका दिवया. देव बरें.